દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા, હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદિતા. દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા, હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદિતા. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. દૈવિક સ્પર્શ સા તું જા ત્યાં ઉતરા, દૈવિક સ્પર્શ સા તું જા ત્યાં સપ્તા. દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા, દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટમા. દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલા થાય, દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું અમકા ભરતા. ખ્રિસ્તતે મોગાળ ભવનો અને બહેણીનો દૈવિકલો રીતિર મંદિરાચે હે દૈવિક સ્પર્શ માગણે કાર્યક્રમ तुमकां सर्वांक आमी स्वागत करता. तुमचे सांगाता, हर एका कुटुंबा सांगाता, हर एका कुटुंबा खातीर आमी मागया. आयले वर्स आमच्या भगवंत पापा साहेबान कुटुंबाचे सिनोद आसा करून वडिलांक आपोवन बिस्प साहेबांक तशेंच हेरांक सांगाता हाडून नियाळ केला, सभार निर्धार ताणें घेतला. आमची कुटुंबां बरी जाय जाय, आमची कुटुंबां देखी बरी जाय जाय, मागण्याची जाय जाय, मोगा एकवटाची जाय जाय म्हणली तांची आशा जावन आसा. आमची कुटुंबां बागी जावन दीत म्हूण आमी सर मागया. आनी आयचो हो दीस देवा बापाक आमी समर्पया, आमची कुटुंबां आमी देवा समर्पया, आमची जिणी ताका आमी समर्पण दिवया. अर्गान तुका सर्गींच्या देवा बापा, होगळाप तुका देवा बापा, महिमा तुका देवा बापा, आराधन तुका आब्बा बापा, वंदन तुका आब्बा बापा, वंदन तुका सोम्या जेजू, वैभव तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, मान तुका सोम्या जेजू, अर्गान तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका पवित्रात्म्या, अर्गान तुका पवित्रात्म्या, मान आनी महिमा तुका पवित्रात्म्या, होजाना तुका पवित्रात्म्या, जय जय तुका पवित्रात्म्या. आलेलुया, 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 आलेलुया. बापा आमच्या भोव मोगळा देवा, तू आमचो वर्तो मोग करताय. आनी जशें तूं पुता आनी पवित्रात्म्या संगी एकवटान जियेताय, तशेंच आमकां सर्वांक हर एका कुटुंबाच्या सांद्यांक आवय बापूय आनी भुरग्यांक मोगान एकवटान सांगता जियोंक तूं जिये जे म्हूण तूं आशेताय. मोगाळा बापा तुका जावं अर्गा, तुज्या पुता सोम्याक ह्या संवसारी धाडून मोरये माया संगी आनी झुज संगी एका कुटुंबांत जियोंक तुवें फावो केलें. हें तुजें योजन जावन आशिल्लें बापा, देखून तुका आमी अर्गान दिता. मोरी झुजे आनी जेजू सांगता जियेले बरी, आमची कुटुंबां मोगाची एकवटांची जावं दी म्हूण आज आमी मागता. आमेन, आमेन, आमेन. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती
घडोवन येतोल्यो म्हूण सत मानलेली, तूं कितली भागी. सरस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतोल्यो म्हूण सत मानलेली, तूं कितली भागी. अशें बरयता सांग लूक आपल्या वांजलांत पयल्या आवास्वरांत चाळीस आनी पांचव्या वळीन. मोरये मायेक उल्लेखून एलिझाबेथीन म्हणली उतरां हीं. मोरी माय तिका बोडव्या गाब्रियेलीन खबर दिल्या उपरांत देवाची आवय, देवाच्या पुताची आवय तूं जाताय म्हळ्या उपरांत मोरी एलिझाबेथीची भेट करूंक म्हणून बेतलेमाक तेंच्या जुद्याच्या प्रांताच्या एका शहराक गेल्ली. थंय जाकाऱ्याच्या घरा पावतस एलिझाबेथी तिणें नामान केल्ल्या वेळार एलिझाबेथ संतोशान भरली, उल्लासान भरली, पवित्रात्म्यान भरली म्हूण सांग लोक आमकां सांगता. आनी उपरांत वडाताळ्यान तिणें म्हणलें, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे खुशीचें फळ. सरसपरान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सत मानलेली, तूं कितली भागी. मोगाळ भाव भयणीनो, मरियेच्या भावार्था विशांत हांगासर लूक अशें बरोवन आमकां सांगता. मरियेच्या भावार्था विशीं आयच्या सकाळीं थोडो नियाळ आमी करया. आमी जाणा देवानंस मरियेक एका विशेश रितीन ताच्याच मांडावळी प्रमाणे म्हणले बरी विंचून काडून जेजूची आवय जावचे भाग देवान तिका फावो केल्ले. आनी असल्या वेळार बडव्या गाब्रियेलीन मरियेक बरी खबर हाडून सांगिल्ले. पूण मरी हें सगळें समजोवना, तिका हें समजोवंक कश्ट जालें. कित्याक येदोळ पर्यंत एक अहंकार स्त्री गर्भ संभोवन ती गर्भेस्त जावन बाळान जावना, तिणें एका पुताक या भुरग्याक जल्म दिवना. मोरी एक हें समजोवंक कश्ट मारलें. पूण मोरी देवाच्या उतराक कालतेमान घालता आनी कालतेपणी म्हणटा, आबळे सम्याची साखर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे तेय जावं, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे तेय जावं म्हणलें मरियेन. हांगासर आमी पळयता भाव भयणीनो, मोरी देवाच्या खुशयेक कालतेमान घालून आपली कबलात दिता. मोरी आपली कबलात दिता देवाच्या खुशयेक, ती कालतेमान घालता. मेरी वॉज हंबल इनफ टू एक्सेप्ट गॉड्स वील, टू सरेंडर टू गॉड्स वील. When the angel Gabriel announced to her and told her that she would be the mother of Jesus, the Son of God, she accepts it and then she submits to God's will and says, Behold the handmaid of the Lord, be it done unto me according to thy word. In other words, we understand that she believes in the word of God. मोरी जेज देवाच्या उतराक कालतीमान घालता मात्र न्ही, देवाचें उतर आपणा तें पूर्ण जातलें म्हणून ती भावार्थान सत मानता. मोरी असो भावार्थ भाव भयणीनो आमी हांगासर पळयता. जर तर ती पात्यो नातिल्ली, तिका कबलात दिवंक साध्य जातें ना. हें कशें जातें, हें कित्या खातीर जाय जय, हांवें कित्याक करी जय, म्हाका हें करूंक साध्य गी, अशी सावलां मोरयेक विचारायती आशिल्ली. पूण मोरी असल्या सावलांक अवकाश दिना. देवाच्या खुशयेक कालतीमान घालून भावार्थान ती पात्योवन ताका देवाच्या उतराक ती कबलात दिता. मेरी फर्मली बिलीव्स इन द वर्ड ऑफ गॉड कमिंग थ्रू दी एंजल गेब्रियल एंड सो she submits completely, humbly,
to the will of God. Consequently, we know that Mary becomes the mother of Jesus. She gives birth to Jesus. Moriena kalteponi kabla dilyan ti Jesuchi awai zang pauli. Jesu tine zalm dilo. No mahine tane tine taka aplya garbant vavailo. Hera striyani burgyank no mahine vavile paris Moriena Jesu ku vavailo. అని ఫోతో తుకాల్ పౌతస్ తినే తక జల్మ్ దిలో మురియస్ భవార్త ఆమె అంగసర్ పడతాం అని దిగునుస్ ఎలిజబెత్ తిక ఉల్లే కొన్ని ముంటా సరస్పరాన్ ఆప్నా కళిత్ కెల్లో సంగతి గడన్ ఏ తెలియో మున్ సత్ మనలేలి తూ కిత్లీ బాగీ నిజాయ్ కి భావబణినో आमी देवाचे उतर आयकून आमी पत्तेली मनशां बागी जावन आसा. देव आमचे ते विचित्र करूंक पळयता. थोडे फावटी देवान सांगले उतर आमकां समजना, ताचो परिणाम आमी पळोवन नेणाव. पूण आमी पळयल्यार आमी जाणा आसल्यार तातूंत आमकां भरोसोंक कसलो अवकाश, तांतू आमकां भरोसोंक अवकाश ना. आमी पळयल्ल्यो संगती आमी पात्योंक साथ दिनात, गरज ना. पूण आमी पळय नासतना त्यो घडटल्यो म्हणून आमी पातयल्यार तेदाळा आमचो भावार्थ आमी पळयवेत. आनी देखून मरे वेशांत उलोवन एलिझाबेथीन म्हणली उतरां खरी जावन आसात. मरये नेदोळ ती घडिल्ली पळोवना, बडव्यान तिका खबर दिल्ली मात्र. पूण ह्यो संगती घडतल्यो म्हूण मोरी पातयल्ली आनी तिणें तिची कबलात देवा दिल्ली. हो आमचो आयच्या नियाळाचो पयलो वांटो. आतां मोरी निजान पातयल्ली, मोरयेक निजान भावार्थ आसा म्हणून आमी खंयसर पळयतां. मोरयेचो भावार्थ आमी पळयतां भाव भयणीनो सांज जुवांच्या वांजेलान. आमी जाणाव सांज जुवांचो वांजेल मोरयेक आनी जुजे मोरयेक आनी जेजूक लागीं हाडटा. दुसऱ्या आवासवरान वळ एक तावन इकरा पर्यान आमी काना शहरांत घडिल्ल्या अजापा विशयांत वाचतां. द गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 2:1-11 वी रीड अबावट द फर्स्ट मिराकल परफॉर्म्ड बाय जीजस in Cana of Galilee. It was all in the context of a wedding during the time of a meal. Hangasar zoancha vanjalant dusrya avasvarant pahilya valita nikra vali paryant ami vasun polavya. Don disa uprant Galileacha Cana nagari ek lagna asille, tai Jesuchi avai asille. जेजूक आनी ताच्या शिशांकय लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूचे आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाय तुजो हुस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताचे आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे शुद्धाचार्याचे दस्तुरे प्रमाणे एकएकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले पत्राचे स मांडे थंय दवरिल्ले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी ते खांट पर्यंत भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या खारबऱ्या सरशीं व्हरा. तांणी वर्ण दिलें, जेवणाच्या खारबऱ्यान
वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हणून ताका कळीत नातिल्लें. उदक भरिल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आशिल्लें. देखून ताणें होरें ताका पळोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांटा आनी सैऱ्यांनी ददोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता, पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितर सुदवरलाय. हें आपलें पयलें असर्यें जेजून गलिलयाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिश ताका सत्मानूंक लागले. देवाचें उतर हें वाकाडणी तुका क्रिस्ता. ओय मोगाळ भाव भयणीनो, हांगासर आमी काना शहराक या. थंयसर लग्न जावन आसा, लग्नाचें आचरण तें जावन आसा. सयरे येतात, ते रावतात, कित्याक लग्न एका दिसाचें कार्यक्रम न्हय, लग्न सबार दिसांक आसतालें. आनी ह्या वेळार सयरे आशिल्ल्यान तांकां जेवण खाण पिवन दिजय आशिल्ल्यान मोरी पळयता थंयसर वायन उणो जाता, वायन ना. मोरी हेरांक सांगच्या बदलाक, घरच्या येजमानाक कळोवच्या बदलाक, ह्या होरेताक खबर दिवच्या बदलाक, ह्या जेवणाच्या कारभाऱ्याक खबर दिवच्या बदलाक सीदा मोरी जेजू लागीं येता. जेजू लागीं आयिल्लो अर्थ आनी तिणें सांगली ती उतरां, त्या उतरांचो अर्थ, तांचे लागीं वायन ना. आतां कित्या खातीर मोरयेन जेजू लागीं येवन अशें सांगचें? मोरी घट्ट पातयेल्ली की जेजूक आतां असर्यें करूंक साध्य आसा. जेजू मात्र असर्यें करूंक शकता आनी वेगीनच त्या घरच्या कुटुंबाच्या वडिलांक आनी सन्यांक आनी होरेताक प्रत्येक जावन अवमर्याद जायनातले बरी तांची मर्याद उरोवच्या खातीर मोरी आतां जेजू लागीं येवन सांगता. मोरी जाणा आसता आनी पात्येता की जेजू असरें करतलोच म्हणून. देखून ती जेजू लागीं येवन म्हणटा तांचे लागीं वायन ना. जर तर मोरी पात्येव नातिल्ली तिणें जेजू लागीं येवची गरज नातिल्ली. ती घरच्या येजमाना लागीं वचून सांगती, जेवणाच्या काजराच्या कारभाऱ्या लागीं वचून सांगती, ह्या होरत्या लागीं वचून सांगती, ह्या हेर कोणय मानेस्त कुटुंबाचो मानेस्त आसल्यार तांचे लागीं सांगती. पूण मोरी जाणा आसली तांकां असले असरे करूं साध्य ना. वायन उणो जाताना तेच घडये खंय जावन ताणी वायन हाडयेत, खंय वचून ताणी वायन हाडचो आनी हाका वेळ जाता. बेगीनच जाय जाय, मर्याद उरूं जाय आनी हें काम फटाफट जाय जाय तर जेजू मात्र हें करूंक शकता म्हणून मोरी पातयली. देवाची आवय ती, जेजूची आवय ती, देवाच्या पुताची आवय ती, ती जावन एकसरें करूंक भायर सरना. आपूण ती अधिकार वणकण घेना, पूण ती जाणा आसली जेजूक हें साध्य आसा म्हणून. देखून जेजू लागीं येवन ती सांगता तांचे लागीं वायन ना. ओय भाव भयणीनो, मरी असो भावार्थ हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा. जेजूचेर, जेजूच्या सक्तेचेर, ताका आसच्या पदवेचेर ती पातयेता. ताणें सांगल्यार जाता म्हणून ती बरवसता आनी देखून जेजू लागीं येवन ती म्हणटा तांचे लागीं वायन ना. जे मोरी कोणा कोणा लागीं वसना, मोरी जेजू लागीं येता. आनी हें आमकां वर्ते लिसांव जावन आसा भाव भयणीनो. पयल्या सुवातेर आमकां कसलेय उणेपण जाल्ल्या वेळार, आमच्या जिणेंत कश्ट आयल्या वेळार आमी कोणा लागीं वेचे, आमी कोणा लागीं वेता, कोणा लागीं वचूंक आमकां आशा जाता.
आम्ही चिंता आमच्या वडिलां आमच्या घरचे मनशां जावं दी ह्या जाक जावं दी थोडी सिस्टरां जावं दी एक ग्रेस्त मनीस ह्या आत्मीक तरान आमकां कश्ट आयल्यार खले अवघड आमचेर गट आमच्या कुटुंबांत जाल्यार ह्या खलेय आमी म्हणटा देवसाराच्या उपाद्रांनी आसल्यार आमी कोणा लागीं वेता आमी कोणा कोणा लागीं वेता आमकां हे परिहार जाय आमकां कश्ट येतात आमी पळयता खंय आमकां परिहार मेळत गे म्हणून देखून आमी कोणा कोणा लागीं वेता पूण मरी हांगासर आमकां इल्लेसांव शिकयता आमी कोणा कोणा लागीं वेचें न्हय वेचें न्हय आनी वेचें गरजी ना कोणा लागीं आमी वसूं जाय आमी वसूं जाय जेजू लागीं आनी आमची कितें गरज आसा ती आमी जेजूक सांगूं जाय कित्याक जेजू आमची गरज जाणा आनी तो आमची गरज समजता हें पयलें लिसांव आमकां आतां दुसरें लिसांव मरी जेजू लागीं येता वाय ना म्हणून सांगता पूण जेजू तिका एक गण्ण दिना गण्ण दिनांतले बरें तो वर्तन करता म्हजो वेळ आजुनी येवंक ना म्हणटा जेजू तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हणटा हें काम आमचें न्हय हें काम काजाराच्या कारभाराचें ह्या अर्थार जेजू उलयता पूण जाल्यार मोरी तिचें प्रयत्न सोडून सोडिना ती जाणा खंडी जावन जेजू असें हें करूंक शकता आनी शकता मात्र न्ही तो करतलो म्हूण ती पाती येता आनी देखून ती ते आशिल्ल्या साखरा लागीं ती सांगता तांकां ती फरमायता ताणें सांगिल्लें तुमी करा ह्या उतरांचो अर्थ आमकां कळटा भाव भयणीनो ताणें सांगिल्लें तुमी करा म्हणटना ताणें सांगल्याक तुमी सवाल विसरें नाकात ताणें सांगलें साद्य आसा की म्हूण चिंते नाकात ताणें सांगलें आमी करी जाय की म्हूण विसरें नाकात अशें मोरी साखरांक एक ताकीद दिता तांकां जागृतकाय सांगता ताणें सांगल्लें तुमी करा आनी ह्या उतरा वरवीं आमी पळयता मोरयेक जेजूचेर संपूर्ण भावार्थ आनी भरवसो आशिल्लो जेजू असें हें करूंक शकता गी म्हणलें सवाल आमच्या मतींत उरता जाल्यार मोरी आमकां सांगता वय तो असें हें करूंक शकता येस माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स मेरी टेल्स अस वेरी क्लियरली दॅट जीजस इज एबल टू परफॉर्म ए मिरेकल ही इज द ओनली वन हू इज एबल टू सेव अस फ्रॉम द सिच्युएशन वी डोंट नीड टू रन टू अदर पीपल वी शुड नॉट बी रनिंग टू अदर्स वी हॅव टू रन टू जीजस बिकॉज जीजस इज द ओनली वन हू कॅन चेंज द वॉटर इन टू वायन हू कॅन चेंज द वॉटर ऑफ अवर डेली सिच्युएशन इन टू द ग्लोरियस wine who can change our difficulties who can solve our problems he can bring wine into our life he can bring cheerfulness into our life he can bring satisfaction into our life dekun marian sangle bari jesu asare karta kityak apnacher patelyak जेजू निराशे करूंक जायना जेजू वरवीं निराशे करून हांगा जायना जे मरी आपणाचेर पातयल्ली जाल्ल्यान आतां जेजू आपलें असरें करूंक मुखार सरता ताची वेळघडी येवन आसली जाल्यार तो आतां दाक्षणां ह्या पाटेन करिना कित्याक मरी ताचेर संपूर्ण रितीन पातयल्ली मरयेन सांगिल्लें साखरांक ताणें सांगिल्लें बरी तुमी करा मोरयेन मोरयेन आपल्या जिणेंत तसेंच केल्लें आबडे सम्याची चरणदासी तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजी तें जावं म्हणली ती तिणें जेजूच्या देवाच्या उतरा प्रमाणें ती सरिल्ली देवाचें उतर तिणें मानून घेतिल्लें तसेंच आतां तेंच लिसांव आमकां मोरये दिता ताणें सांगिल्लें बरी तुमी करा वय मोगाळ भाव आमी जेजून सांगले बरी करे जाय जेजू कडेन आमी वसो जाय जेजून सांगले आमी करे जाय वी हॅव टू गो टू जीजस वेन वी हॅव प्रॉब्लेम्स वी हॅव टू लिसन टू जीजस टू वॉट ही सेस वय भाव भयणीनो
जेजू आमकां थोडे फावटी आमी चिंतनातले आमकां समजनातले करूंक सांगता. हांगासर तो साकरांक ती भाणां उदकान भरा म्हणटा. त्या साकरांक सवाल विचारत आसले, कित्याक आमी उदकान बरी जाय म्हणून, आमकां जाय वायन म्हणून. पूण ते सवाल विचारनात, बदलाक ते ती भाणां घाट म्हणसर ओमतो तो म्हणसर भरतात. आनी तशें ताणें सवाल विचारून नातल्यान आनी ती खाण पर्यंत भरिल्ल्यान जेजून वर्ते असरे करून दाखयले. उदक आशिल्लें वायन ताणें केलें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिवनांत जेजून सांगिल्लें केल्यार आमच्या जिवनांत ती उदक आशिल्लें वायन करूंक जेजू शकता. आमच्या जिवनांत बदलावण हाडूंक तो शकता. आमचे ते नवीकरण हाडूंक तो शकता. आमचे जीवन बदलून आमचे कश्ट दुख निवारण संतोश आमकां दिवंक तो शकता. उदक आशिल्लें वायन करचें म्हळ्यार आमचे ते आशिल्ली निराश, आमचे आशिल्ले निराशपण ते काडून आमकां विश्वासान भरूंक जेजू शकता. आमचे आशिल्ले कश्ट निवारून आमकां उल्लास दिवंक तो शकता. देखून भाव भयणीनो, मरियेचे देख आमी घेवया, हे लिसाव आमी शिकया. कोणा कोणा लागीं वेचे आमी नाका, जेजू लागीं आमी या. कोणे कोणे सांगले आमी करचे नाका, जेजून सांगले उतर आमी पाळया. जेजून सांगले बरी आमी करया. तवळ मरियेन सांगले प्रमाणे ताणें सांगले तुमी करा, हे आमी आयकल्यार आमच्या जिवनांत जेजूची दराळ आशिर्वादां वाडून येतली. तसेच ती वाळून येवन दीत आमच्या कुटुंबांत असले कश्ट खंती बेजाराय सर्व आमी जेजूच्या हातांत आमी ओपसून दिवया. मोगाळा जेजू, मरियेच्या उतरा वयर तुवें वर्ते असरे करून त्या काना शहराच्या लग्नांत सगळ्यांक दादोसकाय तुवें हाडली. लग्न आसा केल्ल्या कुटुंबाक तुवें बचाव केले, तांची मरिया तुवें राखली. मोगाळा जेजू, आयच्या दिसा तुजे लागीं आमी मागता, आमची मरिया तूं राख. उदक आशिल्लें वायन तूं कर. आनी आमकां सर्वांक तुज्या मोगान तूं बर. आमचो भावार्थ तूं घट कर. आनी तुवें सांगले परी करूंक आमकां तुमचो आदार बळ आनी घटाय दी म्हूण मागता. आमेन, आमेन, आमेन. दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया, हर एक घडये तू आमकां दिता. दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया, हर एक घडये तू आमकां दिता. दैवीक स्पर्शान तू ये धनिया, नव्या जीवान तू आमकां भरता. दैवी स्पर्शान तूं ये धनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरान, दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या शब्दान. दैवीक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत, दैवीक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत. दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय. दैवीक स्पर्शान तूं ये धनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरता. Dave Spurs, Dave Spurs, Dave Spurs.